Alpine Pharmaceuticals in association with Higher Secondary Principals Forum. समेस्त 12वीच्या विद्यार्थ्यांक म्हजो माये मोगाचो नमस्कार आनी येवकार. 12वीच्या अभ्यासक्रमान आस्पाविल्लो एक पद्य पाठ आयज आमी शिकुया. गोमटे गोय हे कवितेचे नाव जावन आसा. कवी सर्गेस्त शंकर भाणारी. कवी सर्गेस्त शंकर भाणारी हांची आमी म्हायती पळोवया. शंकर भाणारी हे एक प्रतिभावंत कवी जावन आसात. ते मार्मीक तेच परी मिश्कील बरोवपी लेखक जावन आशिल्ले. पुरोगामी विचारांचे ते तत्वनिश्ठ मनीस. गोंय मुक्त जायत सावन ओपिनियन पोल जिखो मेरेन कोंकणी चळवळीन 1962 ते 1967 मेरेन तांणी भोव मोलादीक आनी कर्तुबी असो वावर केला. आकाशवाणी पणजी केंद्राचेर हातबरप संपादक म्हूण तांणी काम केलां. ह्या केंद्रावयल्यान वितरायिल्ल्या तांच्या उलोवपांचे पावला कणकणी हे ललित निबंधाचें पुस्तक 1985 वर्सा उजवाडाक आयलां. तांणी रचिल्ल्यो चडश्यो कविता गावपा सारक्यो आशिल्ल्यान ती गितां म्हूण नांवां रुपाक आयल्यात. देशभक्ती आनी राष्ट्रीय वृत्ती हो तांच्या गितांचो प्राण जावन आसा. चलात तर शिकुया गोमटे गोंय ही कविता. सगळ्यान आदी गोमटे गोंय हे कवितेची मध्यवर्ती कल्पना आमी जाणून घेवया. मध्यवर्ती कल्पना म्हळ्यार सेंट्रल आयडिया ऑफ द पोयम. हे कवितेन कवीन गोंयचो सैम लोककलांच्या माध्यमांतल्यान गायतना आनी नाचतना गोंयच्या समाजाक कसो एकवटान आनी एकचारान दवरता ते सांगलां. सगळ्यान आदी कविते कडेन वळचे पयलीं आमी गोंया विशीं थोडीशी म्हायती जाणून घेवया. आमचे धाकटुलें गोंय हें भारतांतलें 25वें राज्य जावन आसा. आमचें हें माणकुलें गोंय 2 जिल्ल्यांनी विभागलां, उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंय. आमच्या गोंयान आशिल्लीं देवळां, इगर्जो, मशिदी, हांगाची शेतां भाटां, कुळागरां, आमच्यो दर्यावेळो, किल्ले हांगाची मन भुलयणी थळां आमच्या गोंयाक आनिकूय सोबीत करता. आमच्या गोंयाक पळोवपाक देश विदेशांतले पर्यटक लेगीत येता. पूण हें गोंय 1510 ते 1961 मेरेन पुर्तुगेजांच्या राजवटी खाला आशिल्लें. आमचेर पुर्तुगेज खूब अन्याय करताले. गोंयकारांनी पुर्तुगेजांच्या शेकातळा खूब अन्याय सोंसलो. निमाणें 19 डिसेंबर 1961 ह्या वर्सा गोंयाक सुटका मेळ्ळी आनी गोंय मेकळें जालें. गोंयान मेकळो श्वास घेवपी गोंयचो समाज आनी गोंयचो सैम हे कवितेंतल्यान उक्तायलां. मेकळें गोंय मेकळेपणाची खोशी आपल्या गोड गोड आवाजान व्यक्त करता. गोंय मुक्ती उपरांतचो गोंयचो सैम आनी गोंयचो समाज खुशाल भरीत जावन नाचता आनी गायता अशी एक आगळी वेगळी कल्पना हे कवितेंतल्यान मांडल्या. पयले कडवे आमी पळोवया. गोड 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 गळ्यान गोमटे गोंय गायता, संगीताच्या निजांताच्या निर्मितल्याक होरायता. मागीर कवी आमकां पयल्या कडव्यांतल्यान सांगूंक सोदता की आमचे गोमटे म्हळ्यार सोबीत अशें माणकुलें गोंय मेकळेपणाच्या खोशयेन गोड आनी मधूर गळ्यान गायता आनी गायतना संगीताच्या स्वाभावीकतायेन जाणें कोणें ही धर्तरी निर्मिल्या त्या निर्मितल्याक काळजांतल्यान होरायता, काळजांतल्यान साद घालता. पयल्या कडव्यांतल्यान कवी आमकां इतलेंच सांगूंक सोदता की मेकळें गोंय आपल्या गोड गोड गळ्यान निर्मितल्याची होरावणी करता. दुसरे कडवे आमी पळोवया. नाचता तालार ल्हाराड ल्हार, जुवारेची पायजणां, वाजता सुरान एक तान मांडवीची मांदोलिना. परत एकदा वाचूया.
नाचता तालार ल्हारार ल्हार जुवारीची पायजणां, वाजता सुरान एक तान मांडवीची मादोलिना. जुवारी आनी मांडवी ह्यो गोंयच्यो दोन मुखेल न्हंयो जावन आसात. दक्षिणेंतली ही जुवारी न्हंय ह्या न्हंयेच्या ल्हारांचो आवाज, त्या आवाजाची तुळा कवीन पायजणां कडेन केल्या. जशे तरेन पांयान पायजणां घातले उपरांत छन छन आवाज येता, तेच तरेन कवीक अशें दिसता की जुवारीच्या ल्हारांनी पांयान पायजणां घालून त्या ल्हारांचो आवाज येता. त्या ल्हारांतल्यान संगीत व्यक्त जाता आनी ती ल्हारां खोशी परगटायता मेकळेपणाची. जशे दक्षिणेकडली जुवारी आपल्या ल्हारांतल्यान संगीत व्यक्त करता, तशेंच उत्तरेकडली मांडवी ही न्हंय लेगीत आपल्या ल्हारांतल्यान मांदोलिनावरी एक तान एक सुरान गायन करता, वाजता. कवी आमकां ह्या कडव्यांतल्यान सांगूंक सोदता की ही ल्हारां लेगीत मांदोलिना वरवीं एक तान एक सुरान वाजता. मांदोलीन हे एक पाश्चात्य तंतुवाद्य वेस्टर्न म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट जावन आसा. ह्या दोनूय न्हंयांची ल्हारां आपल्या ल्हारां संगीत व्यक्त करता आनी आपली खोशी परगटायता. फुडें वळुया. तिसरे कडवे. माड माडयो म्हणटी माणे, शब्दुल्यांची दुलपदां, जाया जुया परमळान आबोलेची मोनीपदां. माड हे माड जे आसा, जाचे बगर गोंयकारांचें पान हालना, आनी माडयो म्हळ्यार सुपारेचीं झाडां जे आमची कुळागरां सोबयता. हे दोनूय माड आनी माडयो माणे म्हणटात. माणे हो लोकगितांचो एक प्रकार जावन आसा. हे माणे एके विशिश्ट पद्दतीन गायतात. एका ठेक्यार ताचे हालप धोलप जाता. मागीर कवी अशी कल्पना करता की माड आनी माडयो जेन्ना हालता धोलता, ताका दिसता की ते माड आनी माडयो माणे म्हणटात म्हणून. तशेंच शब्दुलेची दुलपदां, वेगवेगळे तरेची वेगवेगळ्या रंगांची शब्दुली ही फुलां दुलपदां गायतात. दुलपदां म्हळ्यारूय लोकगितांचो एक प्रकार. कोंकणींतली गितां जावन आसात ती. ही गितांय उट्टे तालार ठेक्यार म्हणटात. चडशीं ही गितां माण्या वांगडाच म्हणटात. कवी अशी कल्पना करता की ही शब्दुली लेगीत दुलपदां गायतात. तशेंच गोंय मुक्त जालां म्हूण जायो जुयो लेगीत आपलो परमळ सगळे कडेन फाकयता. सगळे वातावरण एकदम प्रसन्न करता. जाया जुयांच्या परमळान गोंयकार खुशाल भरीत जाता. तशेंच आबोली लेगीत मोनी पदां गायता अशें ह्या कडव्यांतल्यान कवी आमकां सांगूंक सोदता. फुडले कडवे पळोवया. सोबीत सुकणी नाचता देखणी, रुखा रुखा कणकणी, वाचपा नादार झेमता पळय जागरणाची रात राणी. परत एक फावट वाचूया. सोबीत सुकणी नाचता देखणी, रुखा रुखा कणकणी, वाचपा नादार झेमता पळय जागरणाची रात राणी. सुकणी वेगवेगळ्या रंगांची वेगवेगळ्या तरेची सुकणी असतात. ही सुकणी ह्या रुखावेल्यान त्या रुखार नाचतात. तांकां पळयतना कवीक अशें दिसता की ती देखणी नाच करतात. देखणी हो एक लोकनाच जावन आसा. हो बायलांचो नाच जावन आसा. कवीक दिसता की ही सुकणी देखणी नाच करता. मागीर गोंय मेकळें जाल्या म्हणून ही सुकणी खूब खुशालभरीत जाल्यात आनी आपली खोशी ती देखणी ह्या नाचांतल्यान प्रकट करता म्हण. इतलेंच न्हय तर ह्या सगळ्या वाचपांच्या नादार जी रातभर जागरण करता ती रातराणी लेगीत झेमपाक लागता. मागीर एके तरेचे वेगळ्याच लयेन तिका लेगीत झेम येवपाक लागता. अशें आमकां कवी ह्या कडव्यांतल्यान सांगूंक सोदता. मृदंगाचो बोल जसो दुदाचो घसघसो, मृदंगाचो बोल जसो दुदाचो घसघसो, पाना पवना मारता मोखून वाऱ्या वांगडा पिपळ पिसो. कवी म्हणटा की मृदंग हे एक वाद्य.
एक वाजप. ह्या मृदंगाची तुळा दुधाच्या घसघशाकडेन करता. दूधसागर, दुधाचो घसघसो म्हळ्यार दूधसागर हे आमचे गोंयचे एक मन भुलयणें थळ, एक पर्यटन थळ जे पळोवपाक देश विदेशांतल्यान पर्यटक हांगा येतात. ह्या दुधाच्या घसघशाच्या आवाजाची तुळा कवीन मृदंगाच्या बोला कडेन लायल्या. मृदंगाचो बोल म्हळ्यार मृदंगाचो आवाज. मागीर कवीक दिसता की हो दूधसागर लेगीत संगीत व्यक्त करता. कवीक सैमाच्या प्रत्येक कणाकणांतल्यान संगीत व्यक्त जाल्लें दिश्टी पडटा. हांगा दुधाच्या घसघशाच्या आवाजाची तुळा मृदंगाच्या आवाजा कडेन कवीन केल्या अशें आमकां दिसून येता. फुडले सुवातेर कवी म्हणटा की पिपळाचें झाड लेगीत पिशांतूर जावन म्हळ्यार मेकळेपणाचे खोशयेन पिशांतूर जावन आपली पानां सळसळायता आनी पानां भिरकावन मारता. म्हळ्यार कवीक दिसता की पिपळाची जी पिकलेली पानां सकयल पडटात ती पवनां मोखून मारिल्ले वरी कवीक दिसता. पवनां म्हळ्यार गोल्ड कॉयन्स. कवी पिपळाच्या पिकलेल्या पानांची तुळा पवनां कडेन करता. फुडले कडवे आमी पळोवया. सूर्य हांसता, दर्या गाजता, धर्तरेक होरायता. सूर्य हांसता, दर्या गाजता, धर्तरेक होरायता, गोड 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 गळ्यान आमचें गोंय गायता. सूर्या हो नेमान उदेता, केन्नाच आळस करना. गोंय मेकळें जाला म्हणून तो आयज चडूच उमेदीन आसा. खूब हांसता, सगळ्यांक प्रसन्न दवरता. तशेंच दर्याची अखंड आनी अमर गाज सगळ्यांक जागी करता. सूर्या आनी दर्या दोगूय मेळून ह्या धर्तरेक होरायता. काळजांतल्यान धर्तरेक साद घालता आनी गोड गोड गळ्यान आमचें पुराय गोंय मेकळेपणाचें गीत गायता अशें कवी आमकां हे कवितेंतल्यान सांगपाचो प्रयत्न करता. जनगण मन अधिनायक मेकळ्या गोंयचें गीत आयक, दो रे मी फा सा रे नि सा आमचें गोंय गायता. जनगण मन अधिनायक मेकळ्या गोंयचें गीत आयक, दो रे मी फा सा रे नि सा आमचें गोंय गायता. गोंय जेन्ना पुर्तुगेजांच्या राजवटी खाला आशिल्लें त्या वेळार गोंयकारांक खूब अन्याय सोंसचो पडिल्लो. गोंयांत सभाबंदी आशिल्ली, राष्ट्रगीत म्हणपाक मनाय आशिल्ली, झेंडावंदन करपाक मनाय आशिल्लें. गोंय मुक्त जालें आनी गोंयकार अभिमानान मेकळो श्वास घेवन राष्ट्रगीत म्हणपाक शकले. मेकळ्या आवाजान जेन्ना ते जनगण मन अधिनायक हे राष्ट्रगीत गायतात ते दृश्य खरेंच पळोवपा सारकें आशिल्लें अशें कवी आमकां सांगूंक सोदता. हांगा दो रे मी फा आनी सा रे नि सा हे सूर कवी आमकां सांगता. दो रे मी फा हे पाश्चात्य सूर आनी सा रे नि सा हे भारतीय सूर. ह्या दोनूय सुरांचो हांगा गोंयान मिलाप जाता, मेळ जाता. हांगा येवन ते जुळटात. हाचो अर्थ कितें? कवी आमकां सांगूंक सोदता की गोंयचे मुखेल अशे धर्म हिंदू आनी क्रिस्तांव, फक्त हिंदू आनी क्रिस्तांवूच न्हय तर हेर जाती धर्माच्या लोकांचो हांगा आमकां एकवट दिश्टी पडटा. एकचारान ते हांगा रावतात ते आमकां दिश्टी पडटा. आमच्या गोंयान ह्या सगळ्या धर्मांचो आमकां एकवट दिश्टी पडटा. अशे तरेन हे कवितेंतल्यान कवीन मेकळ्या गोंयान वेगवेगळी सैमीक प्रतिका तशेंच आमच्या गोंयचो समाज आपल्या संगिताच्या कणाकणांतल्यान निर्मितल्याक कशे तरेन होरायता, तशेंच गोंयच्या समाजाक कसो एकवटान आनी एकचारान दवरता ते सांगपाचो प्रयत्न हे कवितेंतल्यान केला. पुराय कविता एकदां आमी गावन म्हणुया. कवितेचें नांव गोमटें गोंय, कवी सर्गेस्त शंकर भंडारी. गोड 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 गळ्यान गोमटें गोंय गायता, संगीताच्या निजांताच्या निर्मितल्याक होरायता. ताक दिनादीन दिनादीन ताक दिनादीन, ताक दिनादीन दिनादीन ताक दिनादीन. गोड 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 गळ्यान गोमटें गोंय गायता, संगीताच्या निजांताच्या निर्मितल्याक होरायता. ताक दिनादीन दिनादीन ताक दिनादीन, दिनादीन ताक दिनादीन, दिनादीन ताक दिनादीन.
नाचता तालार लारार लार जुवारेची पायजणा वाजता सुरान एक तान मांडवीची मांदोलिना आहा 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 नाचता तालार लारार लार जुवारेची पायजणा वाजता सुरान एक तान मांडवीची मांदोलिना गोड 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 गळ्यान गोमटे गोय गायता संगीताच्या निजांताच्या निर्मितल्या खोरायता ताक दिनादिन दिनादिन ताक दिनादिन दिनादिन ताक दिनादिन दिनादिन ताक दिनादिन माड माडयो म्हणटी माणे शब्दुल्यांची दुलपदा जाया जुया परमळात आबोलेची मुनिपदा आहा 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 माड माडयो म्हणटी माणे शब्दुल्यांची दुलपदा जाया जुया परमळान आबोलेची मुनिपदा गोड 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 गळ्यान गोमटे गोय गायता संगीताच्या निजांताच्या निर्मितल्या खोरायता ताक दिनादिन दिनादिन ताक दिनादिन ताक दिनादिन दिनादिन ताक दिनादिन सोबीत सुकणी नाचता देखणी रुखा रुखा कणकणी वाजपा नादार झेमता बळय जागरणाची रात्राणी आहा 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 सोबीत सुकणी नाचता देखणी रुखा रुखा कणकणी वाजपा नादार झेमता पळय जागरणाची रात्राणी गोड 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 गळ्यान गोमटे गोय गायता संगीताच्या निजांताच्या निर्मितल्या खोरायता ताक दिनादिन दिनादिन ताक दिनादिन ताक दिनादिन ताक दिनादिन मृदंगाचो बोल जसो दुधाचो घसघसो पाना पोना मारता मुखून वाऱ्या वांगडा पिपळ पिसो आहा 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 मृदंगाचो बोल जसो दुधाचो घसघसो पाना पोना मारता मुखून वाऱ्या वांगडा पिपळ पिसो गोड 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 गळ्यान गोमटे गोय गायता संगीताच्या निजांताच्या निर्मितल्या खोरायता ताक दिनादिन दिनादिन ताक दिनादिन ताक दिनादिन दिनादिन ताक दिनादिन सूर्य हासता दर्या गाजता धर्तरेक हरायता गोड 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 गळ्यान आमचे गोय गायता आहा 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 सूर्य हासता दर्या गाजता धर्तरेक हरायता गोड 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 गळ्यान आमचे गोय गायता गोड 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 गळ्यान गोमटे गोय गायता संगीताच्या निजांताच्या निर्मितल्या खोरायता ताक दिनादिन दिनादिन ताक दिनादिन दिनादिन ताक दिनादिन दिनादिन ताक दिनादिन जनगण मन अधिनायक मेकळ्या गोयचे गीत ऐक दोरे मी फा सारे निसा आमचे गोय गायता आहा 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 जनगण मन अधिनायक मेकळ्या गोयचे गीत ऐक दोरे मी फा सारे निस आमचे गोय गायता गोड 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 गळ्यान गोमटे गोय गायता संगीताच्या निजांताच्या निर्मितल्या खोरायता ताक दिनादिन दिनादिन ताक दिनादिन दिनादिन ताक दिनादिन दिनादिन ताक दिनादिन गोड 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 गळ्यान गोमटे गोय गायता संगीताच्या निजांताच्या निर्मितल्या खोरायता ताक दिनादिन दिनादिन ताक दिनादिन दिन ताक दिनादिन दिनादिन ताक दिनादिन देव बरे करू Prudent Scholars, powered by Lupin Pharmaceuticals.